देवतांतली सगळीं सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी जेजूचेर विश्वास देवतांतली सगळीं सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी तुजो भाव मेला तो जिवोच आसा तुजी भयण मेल्या ती जिवीच आसा जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूचेर विश्वास देवतांतली सगळीं सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी जेजूचेर विश्वास देवतांतली सगळीं सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज सावन आमी पवित्र सातोळ्यान भितर सरता. हें सातोळें भोव पवित्र कारण ह्या सातोळ्यान आमच्या सोडवणेचो मुख्य गूट जेजूचे कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी समोर उमता. पवित्र सातोळ्यान प्रवेश करतना आयज आमी सोम्याच्या कोश्टांचो ताळयांचो आयतार म्हूण मनयता. आयच्या दिसा आमी जेजूच्या कोश्टांचेर लागशिल्ल्यान नियाळ करता. जेजू संवसारांत येवन मनीस स्वयं घेवचें, कोश्ट मरण स्विकार करून मनीसकुलाची सोडवण करची ही देवा बापाची येवजण जाली. जेजून ही बापाची येवजण वळखून कोश्टा मरणाक आप कुशेन वेंग मारली आनी आमकां थारोन फावो केलें. आयज जेजूच्या कोश्टांच्या आयतारा आमी जेजूचे भाशेन आमच्या जिवितांत येतोळे कोश्ट बापाचे कुशे प्रमाणे स्विकारूंक आनी आमी कोश्टांक फुडो करूंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां देवाची कृपा आनी घोटाय मागुया. आनी आयज जुलियो बेनिग्नो द सिल्वा ह्या आमच्या भावाक निमणो आदिवस करूंक आमी आयल्या. मरण शेवट न्हय, पूण मरणांतल्यान जेजू वरवीं नव्या जिविताची सुरवात. तर ह्या जेजूच्या जैतांत तो वांटो घेवंक वेता. कसलीय पातकाची कोतां आसा जाल्यार सगळीं धुवन काडूंक आनी ह्या जेजूच्या कोश्टा मरणांतल्यान ताका भागीदार कर म्हूण नव्या जिवितांत जिवणपणाच्या जिविताक ताका वर म्हूण खतखत्यान मागुया. तशेंच ताच्या गोच्यांक उजवण आनी गोठाय मागुया. तशेंच आमी मनीस वसोक्त पातकी म्हूण ओळखून घेवन काल्तिकायेन देवाची काकुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनाची चिंतून तोंडान उच्चारून वायटान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पौड अपराध.
ह्या पासत बरे सदांच आस्वार बरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सौर पदवीदारा सासणाच्या देवा मनशा कुणाक खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सोडवणारान मनशां सोयम घेवचें आनी कुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेन ताचे सोंसणेकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवणपणांत वांटो मेळूंक आनी केलेत भाशेन आयच्या दिसा हो संवसार साडून गेल्ल्या आमच्या जुलियो बेनिग्नो दा सिल्वाक ताच्या पुनर्जिवणपणांत वांटो मेळूंक कोणवाडायेन फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासमोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसाय्यास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्परा दोनयान म्हाका खोऱ्या शिसाची चीक दिल्या. तोकलोल्यांक म्हजे उतरान दीर्घ दिवंक तोच म्हज्या तोंडान उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीक दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सोरेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोल करूंक ना. कोडसुरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाड पिसूडटल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो किडण्यो करतले आनी म्हजे तिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सोरेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या पात्रा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात तितली म्हज्यो मोसकऱ्यो करतात. म्हजीं खेबाडां करतात. म्हाका केंडून तोकली हालयता. सोरेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें ताका निवारचो. सोरेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी निस्तूर मनशाचे पेणे म्हाका दाड घालतात. म्हजे हात आनी पांय ते विकतात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटा. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजीं आंगावळीं आपणा भितर बांदतात आनी म्हजें आंगावळें कोणाक पडटलें ताचेर पासो उडयतात. तूं तरी सोरेस्परा म्हाका एकलो सांडू नाका. तूं म्हजें बोल बेगाबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. ताची जोमात भरता तेन्ना सोबे मजार तुका वाखाणटलो.
सरेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या सोमेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. जबाब देवा मुशा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. बागीवन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वयले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवंक त्या वोन तो खालतो जालो. मोरो पर्यंत आनी खुर्सार मोरो पर्यंत खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळ्या रोचनेन परगोडचें. देवाचें उतर हें. उद्गार. मोरो पर्यंत, खुर्सार मोरो पर्यंत जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. लुका प्रमाणे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो इतिहास. लोकांचे वडील मुखेल याजनीक आनी शास्त्री उठले आनी जेजूक घेवन पिलाताशी गेले आनी ताचेर अशीं गाराणी करूंक लागले. आमच्या लोकांक फुलयतना सेजाराक पोटी फारीक करूंक मोना करतना आनी आपूण क्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका दवरला. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जिदेवांचो राजा न्हय? ताणें जाप दिली, तूं सांगताय. पिलातान मुखेल याजनीकांक आनी लोकांचे झुंडीक म्हणलें, ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळ्ळो ना. पूण ते जोरूंक लागले, आख्या जुडियान गालिलिया मेरेन हांगासर पर्यंत लोकांक शिकोवन तो उचो लायता. गालिलिया अशें म्हणलोलें आयकतच तो गालिलियाचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें आनी हेरोदीच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण गमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोदी विशीं धाडलो, कित्याक हो त्या दिसांनी जेरुजाल्याक आयलोलो. जेजूक पळयोवन हेरोद जबोर खोशी जालो, कित्याक ताका पळयोवन जायतो काळसून तो आशेतालो, कित्याक ताजे विशीं जायती खबर ताणें आयकल्ली आनी ताज्या हातांतलें कसलेंय एक विजमीत आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो. तोबार भासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याजनीक आनी शास्त्री ताचेर ताबो नासतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मस्कोऱ्यांनी धवे फूल आंगले न्हेसोवन ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदी एकामेकाचे दुस्मान आसले ते त्याच दिसा इश्ट जाले. मुखेल याजनीकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें, लोकांक फुलयता म्हूण तुमी ह्या मनशा म्हजेशी हाडला.
आनी पळयात, तुमचे उजीर हांवें ताची चवकशी केली आनी तुमी ताचेर फिर्याद दितात. हे विशीं म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळ्ळो ना आनी हेरादूकूय मेळ्ळो ना. ताणें तर ताका आमचेशी परत धाडटा आनी तुमी जाणात, मरण फावो तसले कांय एक ताणें करूंक ना. देखून ताका खास लायता आनी सोडटा. परबे समय एका कैद्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकांच्या आख्या जम्यान उयेल मारून म्हणलें, हाका काड आनी आमकां बाराबास सोडून दी. बाराबासाक शारांत राजभोंग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून वणकोणीन घाल्लो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान तांचे लागीं उलयलो, पूण ती ओदीकूच आड्डूंक लागली. ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हळें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावो तसलो गुन्यांव ताचे सवे म्हाका मेळो ना. देखून खास लावन ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडलो बोबाड करून ताका खुर्सार मार म्हूण थांबोन आसतना मागताली आनी तांचे ताडे चोळोत वेताले. शेकी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटोच बोंडाय आनी खून केल्ल्या खातीर बोणकोणीन घाल्ल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आधीन केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो शिमाव सिरेनकार खेड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेतीक धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रडून उंच ताड्यान विलाप करतेल्या बायलांची व्हडली उरपून चलताली. तेन्ना तांचे वाटेन परतून जेजून म्हणलें, जेरुजाल्याच्या धुवानो, म्हजे खातीर रडू नाकात. बगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रडात. चोत्राय दोरात अशें म्हणपाचे दीस येतले, जी वाचतीं त्या ज्या कुसव्यांनी जोल्म दिवंक ना आनी ज्या वट्ट्यांनी दूद दिवंक ना ती बागी. तेन्ना दोंगरांक आमचेर पडात आनी पर्वतांक आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतलीं. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? आनीक दोगां गुन्यांवकारांक तांचे बरोबर जिवेशी मारूंक व्हरताले. आनी कोत्तो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांकूय थंय खुर्सार मारले. एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बाप्पा, तांकां बोगोस. आपूण कितें करतात तें नकळत. मागीर तांणी सोडती घालून ताची आगोस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावून पळयतालो. पूण वडील ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडयली. हो देवान विचून काडलेलो अभिशीत जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडचो. शिपाई ताच्यो केश्टायो करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवांचो राजा जाल्यार तुकाच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवांचो राजा हो. खुर्सार मुखोलटल्या चोरांतल्यान एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिशेक न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. त्याच खास्तीक तूं सांपडलोलो आसतना तुंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कर्तुबा पोरमोणें आमी भोगता, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू रायपणान तूं येता तेन्ना म्हजो उगडास कर.
जेजून ताका जाप दिली. हांव तुका खरें सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. सुमार 2 पार जाल्लो आनी 3ऱ्या पारा पर्यंत सगल्या देशाचेर काडूक पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मदेकोत दोशी भिजलो. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हळें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. दिमी घालुया. उठुया. घोडला तें पळोवन सोदपोतीन देवाक वाखाणणी दिवन म्हळें, खरेंच हो बरो मनीस आसलो. आनी एक घडणेक हाजीर जावंक जमलोलो सगलो लोक जालोलें तें पळोवन ओड्डी बळयत परत गेलो. ताचे वळखीचीं सगळीं जाणां पयस उबीं रावून हें पळयतालीं. तशेंच गालिलियांतावन ताचे फाटल्यान आयिल्ल्यो त्यो बायलो. जुदेयाच्या आरामातिया नगरांतलो जुजे नांवाचो एक मनीस आसलो. तो बुदवंतांतलो एकलो, बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें तांचे मसलोतीक आनी कर्तुबांक आपली कबलात दिवंक नासली. तोय देवाच्या राज्याची वाट पळयोवन आसलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देंवोवन एके ओलीन रेवडायली. आनी तातूंत वेर कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांतयलेल्या फोंडान ताका निकिपिलो. तो दीस तयारेचो दीस आसलो आनी सोणवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालिलियांतावन ताचे बरोबर आयिल्ल्या बायलांनी ताचे फाटल्यान वचून समाधी आनी कशे भाशेन तांणी ताची कूड तातूंत दवरल्या ती चोत्रायेन पळयली. मागीर परत वचून परमोडाचे आनी माखणेचे नग तयार केले. सोणवारा दिसा कायद्या प्रमाणे तांणी विसव घेतलो. बसुया. प्रेरीच्या बाबा म्हणिनो, जेजूच्या कोश्टांचो आयतार आयच्या दिसा आमी समोर ओंपता. आनी लांब दीक जेजूच्या कोश्टा मोरणाचो इतिहास आयच्या दिसा आमी आयकला. आनी आयजतान आमी केरेत भाशेन पवित्र सातोळ्यान होली वीक हातूंत भितर सोदता. भोव पवित्र घडण्यो आमी ह्या दिसांनी समोर ओंपतल्या. ताचे कोश मरण आनी पुनर्जिवणपण, ताचे वरवीं मनशा कुळाक सुटका, तारण आनी नवें जिवीत मेळ्ळें. तो जेजूचे कोश्ट निर्फोळ जावंक ना, पूण ताच्या कोश्टा वरवीं आमकां सुटका, तारण आनी नवें जिवीत मेळ्ळां. तर आयच्या दिसा जेजूचे कोश्ट आमी नियाळटा आसतना आयची वाचपां आमकां कितें तरी जेजू विशीं सांगता. जेजून कोश्ट मरण सोसूंक जाय ही जावन आसली देवाची येवजण. आनी देवाची येवजण फुडें व्हरूंक जेजू आयच्या दिसा जेरुजाल्यान प्रोमीस करता. ही कोश्टाची वाट दवरता. आनी आमी पळयलां कोण भाशेन ही वाट तो तांगता. पयल्या वाचपान आमकां केरेत भाशेन दाखयलां सगळे सोंसणिकायेन तो सोंसता. कोश्टांतलो चाकूर कसो. इजायस प्रवादी हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कोश्टांतलो चाकूर.
आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमच्या दोळे मुखार दवरता ताचे कोश्ट कशें ताणें आपल्या जिवितान घेतले आनी सोंसले. देवाच्या देवा सारको तो आसलो तरी हे देवाचे आचरण सांबाळूंक ना. मनीस जालो, गुलाम जालो आनी कुस्सार मोरो पर्यंत ताणें खोस सोंसले. खालतो जालो देखूनच देवान ताका उंच उबारलो. अशें आयचें दुसरें वाचप आमकां साक्षी दिता. कोण भाशेन ह्याच खातीर देवान ताका उंच उबारलो. सगल्या नांवां परस व्हडटें नांव ताका दिलें. सगल्यो ताका देवी म्हणटल्यो आनी सगल्यो लोक सगलीं रोसनां ताका वाखाणटलीं. सगल्यो जिबो ताका वाखाणटल्यो. हाचे विशीं आमकां गोवायकी मेळ्ळ्या. तशेंच तिसरे सुवातेर हो इतिहास आमी आयकला. कसलोच ताचो गुन्या नासलो. ताचेर गाराणें घालूंक सोदताले, कसलेय एक नीप सोदून ताका मारूंक सोदताले. जे पोरसेन ताका राजा कसो येवकार दिल्लो तीच पोरसां ताचेर परतता आनी म्हणटा ताका कुस्सार मार, ताका कुस्सार मार. बाराबासाक सोड आनी बाराबासाक सोडून ताचे सुवातेर ताची परफोण मारूंक, ताची न्हीद करूंक ते सोदता. पूण एकूय कारण ताका मेळना. आनी शेवटाक आमी पळयता तोय एके भाशेन म्हणटाय इस्रायलाच्या दुवानो, पुतां दुवानो, म्हजे खातीर रडूं नाकात पूण तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर रडात. तशेंच दोग चोर आसले ताका नितीन फावो जाल्लें मरण तेवूय एकलो ताची केबाडाय कोत्ता आनी दुसरो म्हणटाय आमकां नितीन फावो जाला, ताणें कांयच वायट करूंक ना. जेजू विशीं गोवाय दिता. तशेंच हेरूय मनीस मागीर सगलीं ताची केबाडां कोत्तात, मस्कऱ्यो करतात, तापटां मारतात आनी शेवटाक मागीर ते ओळखून घेतात खऱ्यांनीच हो एक बरो मनीस आसलो. पूण तरी आसतना उंच्या कुळाचे सोडवणे खातीर मरूंक तयार जालो, कबूल जालो, देवाची कुशी मानून घेतली. आपल्या कोश्टा वेळार ताणें म्हटलें सायबाय पात्र जाता जाल्यार म्हजे वेले पयस काड. मनीस कसोय ताणें म्हटलें कित्याक तूं म्हाका कोश्टयताय. ही अस्कोताय न्हय पूण हे ताच्या मनशाडे जिवीत आमकां स्पश्ट करता. पूण म्हजी खुशी न्हय जाता जाल्यार हें पयस काडूंक तुजी खुशी जावनी. आनीच ती बापाची खुशी जेजून मानून घेतली आनी आपल्या मरणा वरवीं आमची सोडवण केली. तर आयच्या दिसा हो वळख आयतार जेजूच्या कोश्टांचो, जेजून आमचे खातीर जण एकल्या खातीर हे कोश्ट सोंसलें, हें मरण सोंसलें आनी आमच्याय भावा खातीरूय ताणें हें कोश्ट मरण सोंसलें. तर ह्या ताच्या कोश्टा मरणांत आमकां सगल्यांक ताणी वांटो दिल्लो आसा. आमचे खातीर तो मेला. वयलो चादर आसा वयर ते सांगता जेजू मेला म्हजे आनी तुजे खातीर. तरीच सोडवणेची आयच्या दिसा ही बरी खबर आमकां परगट जाल्या. तर आमी तर ताच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळा, ताच्या जिवनपणानूय आमकां वांटो मेळटलो. असल्याच भावार्थान आनी खात्रेन ह्या मिसांत वांटो घेवया. आनी जेजूचे कोश्ट मरण निर्फळ न्हय पूण ह्या कोश्टा मरणाचो फळ आमकां सगल्यांक फावो जाता म्हूण ओळखून घेवन देवाक दिनवासुया. उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ एकाच देवा सोवेक आमी जिवो करुया. सत मानता हांव देवाक, सौर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्तांव ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सामोलो, आंकवार मरेकाय जल्मलो,
पोंच पिलाताक ताणें कोस सोंसले, ताका कुस्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो, सोर पोदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिवे आनी मेल्ल्याची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे मोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूचो कोश्ट मरण आमकां सांगूंक सोदता, आमच्याय जिवितान कोश्ट मरण आडखळ्यो येता तेन्ना देवाची कुशी आमच्या जिवितान ओळखून घेवंक, मानून घेवंक, सगळ्या जिवितांतल्या आडखळ्यांक, कोश्टांक फुडो करूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. पवित्र सभेचे फुडाऱ्या पासत मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ले आपुणेक विस्वाशी रावूंक, सदांच जिवितान देवाची कुशी करूंक वावरूंक आनी हे तरेन देवाची कुशी करतले बरे नमुने पोरजेक जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. सरकारी फुडाऱ्यांक पासत मागुया. हालींच विचूंक आयलोल्यो आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी पोरचेची सेवा बरे तरेन करूंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरी देख जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. कोश्टा आतकोल्यान सांपडलोल्या पासत मागुया. आमच्या जिवितान कोश्ट दूख येता तेन्ना आमच्या सौम्य जेजू भाशेन काळजीदारपणान कोश्टान आडखळ्यांक फुडो करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. ह्या मिसांत वांटो घेतलोल्या पासत मागुया. जेजू क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर खुर्सार कोश्टलो आनी मेलो. हें सोत आमी वळखूंक आमच्या जिवीत आमी बदलूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करतां तुका. ओ मोगाड बापा, ही आमची खालती मागणी आमी तुजे मुखार घातल्यान ती दोयीन आयकून घे. जेजूय मनीस कसो कोश्टा मेळार कित्याक बापा तुवें म्हाका सांडलोय असो शीण करता. हें मनशाणें जिवीत
ताचें आमकां दाखयता. तरी आसतना निमणे शेवटाक तो म्हणटा, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तर आयज आमी ह्या आमच्या बाबाचो आत्मो जेजूच्या हातान देवाच्या हातान घालुया आनी सासणाच्या सुखान ताका घे म्हूण कोतकोत्यान मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. C43. आमकां दिलाय तो म्हणून आमकां Jesu tuka भेटोयता सुखानी सोरांग गेले तुका भेटोयता उदकाच्या तेंब्या आमकां तुज्या गेलोकता कोर्साचेर तुजे बोरी जेजू मोच्या कारोना कोर्साचेर तुजे बोरी जेजू मोच्या कारोना. मोच्या बाबा म्हणिनूय मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आडावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोर आमच्या कोणवाड्या बापा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मोरना वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या कोरण्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनांक लागून तुज्या दोयाळ काळजाचो माई मोग आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणांच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोर ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निरोपराधीक तो, तरी पातक्यां खातीर ताणें कोस दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलेली कास्त नुस्त्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मोरनान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवणपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. Orvarazo sorvesfor tu, povin, povin, povin. Orvarazo sorvesfor tu, sorgani sosar molna, tuja voipova. O sorge, tuka zoizo. Sporace navi eta taka so.
सारखे तुका बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका तीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. तोव्या आनी सासणेक कोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मुच्या पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Vavarataco good for gotuya. Jesu melo, Jesu জীবন সালা, Jesu nowian yetolo, Jesu melo, Jesu জীবন সালা, Jesu nowian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेरा आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा ज्युलियो बेनिग्नो द सिल्वाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवणपणाचो परमासो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशांक वारमारी देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतां आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजूचे कोश्ट आमकांय आमच्या कोश्टांक फुडो करूंक आव्हान दिता आनी बळ दिता आनी हे तरेन देवाची खुशी आमच्याय जिवितांत ओळखून घेवन मानून घेवंक देवाची कुशेक आमी राजी जावंक बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया.
आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे नेण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र चोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत कोर. देवाचे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. आमची सोडवण करचे खातीर होस जेजू कुसार मेलो. ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमी आयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या ते म्हाज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. D21.
तुझेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास तुझेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास जोड लागता जिवीत जेजूशी येयात मारुवाक येवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा जोड लागता जिवीत जेजूशी येयात मारुवाक येवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा प्रार्थुया पोमोगाड बापा ओप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय कुर्साक खिणायलोली जेजूची कूड जाली आमचें खाण आनी कुस्सार वारयलोलें रोगोत जालें आमचें पिवण ताचें मरण आमचो बावाट घोट कोत्ता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता तर ताच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं शेवट पर्यंत ती रावूंक आनी बोरवाशान आशिल्ली सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. To share our grief, my beloved uncle, brother of Eslinda and all others who are, some of us being old could not be present here at this solemn occasion. And those who are present, I am deeply my gratitude to be for you all to be present here, and thanks for all your support through your messages on the Twitter or WhatsApp, whatever is possible. Thank you once again, all of you. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थ्याच्या चाली पोरमोडे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. जुलियो बेनिग्नो द सिल्वा ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भोगताच्या वर्गान पुनर्जिवणपणां तो विनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या सोम्यांत मेळूं अशें मोरनाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोड्याच्या खांदार सासणेक रायच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आदारात येया सर्वेस्वराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवू परमेश्वरादी आदी तोरा तुका पयलोले जेजू तुका स्वागत करू आब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो देवाच्या
घेवन ताणून ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतांनो ताका मेळूंक येयात. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो शासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाबोय. आनी आणि निरंतरी प्रकाश ताचे पांगोय. बो दयाळ बापा जुलियो बेनिग्नो दसिलो आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर बोरवाशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्लोय. अशी तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्तांताय भोगतांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तुका कुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गेची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसा ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवे पावून तुज्या सांगात आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रोग साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गेच्या जेरुजाल्या शारान व्हरून पावूं. शिमितरेन वयतल्या Jesus bendito, meu Redentor, a minha alma salvai, Senhor. Jesus bendito, meu Redentor, a minha alma salvai, Senhor. Jesus bendito, és minha luz, a minha alma aos teus conduz. Jesus bendito, és minha luz, a minha alma aos teus conduz. Jesus bendito, quando eu morrer, a minha alma vem receber. Jesus bendito, quando eu morrer, a minha alma vem receber.
मान मोजे विरागून म्हाका विरागता तुझे बोली आमच्या भावाक जुलियो बेनिग्नो द सिल्वा ह्या जिवितांतलो आपणा सोशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवोन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी हो विनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोम्याचे आधीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा पासत आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणल्यार पुनर्जीवणपणांनी जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताई जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मोडचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रोडले सुम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या बाबाक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रोडटेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या झोम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय. ताका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसोय. आमच्या बाबाच्या मोरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. बावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणेक जिविताच्या बोरवाशान आमकां धीर दी. आमचो भाव देवाचेर विस्वास दवरून जियेलो देवा लागीं मागतालो भावार्थान. तर आयज आमी आमच्या बाबा खातीर आमची प्रार्थना जेजून शिकयलेले ताचे खातीर बापाक उबारुया. आमचे बापा सगळीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. जुलियो मेल्ल्या तुज्या चाकराची काकूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मोन आसले. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यांक एकवट आयलोय. तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभूय. तुझ्या कोपान बाळगून दवर जेजू वांगडा तुजे वेगेन बोलेपणान सुखेस तुको. ही कूड आमी मातयेक लायता जोडले दिसा ती कोडजिवी पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमे सोडून दी. ही कूड आमी मातयेक लायता जोडले दिसा ती कोडजिवी पुनर्जीवन जेजू बरी